म्हज्या भावान भयणो आयच्या वाचपां आमकां ही सांगतात. आमी पयलें वचपाक गेला आनी दुसरें वचपाक गेला. पयलें वचपांत आमकां एक तरेची हे 3 जुदेव ते नाबुकदनेस्सर ह्या राजाच्या हांगा ते काम करी पयले. जेन्ना नाबुकदनेस्सरान ताची देवाची आनी ताची देवाची ह्यो भांगराची मुर्त्यो बांदलेल्यो, हे तिनूय देवाचे मनीस केन्नाच त्या दुसऱ्या देवाक ते बुजनासले. देखून आयज नाबुकदनेस्सर तांकां मरणाचें फर्माण घालता. म्हणजे तांकां त्या उज्याच्या आगट्यान तो उडयता. आनी मोगाच्या भावान ते आपलो भावार्थ ओगडाचे सुवातेर आपलो जीव दिवंक तयार आसात. आनी देव तांकां आपल्या दुताक धाडून तांकां तो वाचयता. आनी आमी दुसरे वाटेन म्हणल्यार मोगाच्या भावान आयज आमी शिवर्तमानांत पळयलां. हे दिसा आमी पळयत जाल्यार जेजू जुद्यां लागीं जायते बसाभास करता. कालूय आमी पळयल्लें. आनी काल जेजूचीं उतरां आयकून थोड्याच देवांनी जेजूचेर विश्वास दवरलो. आनी आयज तरी आसतना तो जेजू जेन्ना सांगता पूण हे जुदेव खरेपणान आख्खें तांचें दिवंक ते जेजूक तयार नात. आनी ताकाच लागून म्हणटा जेजू म्हणटा, तुमचीं उतरां प्रमाणें चलशीत जाल्यार तुमी म्हजे खरेशीं जातले. आनी तरी हे जुदेव ताणें भाव धरलो ते जेजूचेर आख्खो भाव धरूंक पावनात. ते म्हणटात तूं कसले हे स्वताची खबर करता, आमी केन्नाच गुलाम आसूंक ना. आनी म्हाज्या भावान आमी पळयत जाल्यार न्हू जुदेवाची इतिहास जायते फावटी इस्रायल प्रजा दुसऱ्या देशांच्या गुलामपणांत आसली. आनी तरी आसतना आयज आमी पळयतात हे जुदेव जेजूक म्हणटात आमी कोणाचेच गुलाम आसूंक ना. ते घडी आयज म्हणटात कितें घडी आयज कुडीची गुलामपणाची उलयता. पूण जेजू तांकां म्हणटा तुमी आजून पूण गुलामांत आसात. कसल्या पातकाच्या गुलामपणांत आसात. आनी हे पातकाच्या गुलामपणांत तुमी वाचतले जाल्यार तुमी म्हजेर भाव धरूंक जाय, म्हजेर विश्वास धरूंक जाय. हेंच आज जेजू आमकां आपयता.